रिटायर्ड आसा पण अजून तेंच्यांनी आपली हिंमत हारोंक ना. दत्ताला पण जोरदार ताळी जावली. सिनियर आवाज येऊन ना बरं ते आमच्या घराकडे ऐकले. एकदा जोरदार ताळी मला त्याला प्लीज. प्रमुख पाहुणे समय प्रोजेक्ट एक जोरदार ताळी जाऊन उभं रावल्या त्यांना म्हणतात ताळी मला हातीन तुमच्या फायली हा दिसता मला. वजरीचे माजी उपसरपंच आणि विद्यमान पंच रूपम कांबळी मॅडम कोरगावकर, देवस्थानचे खजिनीदार राजेंद्र शेट्टी, पंच मेंबर दिला म्हणजे मोठ्या मनाने स्वीकारला उल्हास नाही. रूपम कांबळी यांचे स्वागत जाऊ नये की स्वागत समारंभ रोकडे आम्ही प्रत्येक टाइम देईना यांचे स्वागत करचे. आता विचारूया जोरदार ताळी जावली ह्याला माझ्या फलकान ताळी जावली सध्या वद्रे म्हणजे ताळी जावली. डॉक्टर साहिल कोरगावकर, रिपोर्टर येयल्ले आसा. मोमेंटो सुद्धा चालू केला तरी महादेव सातेरी देवस्थान पंच निवळवाडा रूपम कांबळी वरदान ताळी म्हणा कित्याक आयच्या कार्यक्रम ताळी जावली. डॉक्टर साई प्रसादाक जोरदार ताळी जावली. सगळ्या डॉक्टरांचे हांव मनापासून स्वागत बरें जावन वरदान जावली. सगळ्यांचे चेकअप बरी जातली आज एकदम पॉवरफुल. आणि आमची डेप्युटी सरपंच कांबळी आमचो मित्र आणि वारकण पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच पयलींचे वसंत नायक, डॉक्टर कोरगांवकर म्हजो कलीग बाप राजन शेट्टी, डॉक्टर सिद्धी नायक आनी हांगा जमिल्ले सगळे हांगा आयज आवर्जून जे दोतोर आयल्या तांकां आमी देवदूत म्हणटा ते सगळे दोतोर, परिचारिका, पॅरामेडिकल स्टाफ आनी म्हजे पत्रकार भाव तशेंच जमिल्ले सगळे हांगा गांवकरी. हांव सगळ्यांत पयलीं ह्या मंचाच्या वतीन मंचाचे दोतोराचे अभिनंदन करता की ताणें हो कॅम्प हांगा आयोजीत केला. सगळ्यांक खबर आहा आरोग्य ही धनसंपदा. आमी सगळ्यांक सदांच म्हणटा हेल्थ इज वेल्थ. निरोगी शरीर आनी निरोगी मन हे सगळ्या मनशाचे एक जडण घडणीचे किंवा आमचे प्रॉस्पेरिटीची एक गुरू किल्ली आसा. तेन्ना आमी सगळ्या लोकांनी दुयेंत पडले उपरांत दोतोरा कडेन वचचें न्ही म्हणून असले कॅम्प आमी नॉर्मली वचना दोतोरा कडेन. आमी जेन्ना केन्ना वता दोतोरा कडेन जेन्ना आमकां कितें तरी बरें दिसना जिवाक तेन्नाच वयता. तें बरें दिसना तेन्ना वचच्या परस असले जर हे सामाजीक उपक्रम हे सामाजीक संस्था NGOs परत गांवांनी व्हरपाक लागले तर लोकांक एक फायदो जातलो की तांच्यांनी दुयेंत पडच्या पयलीं काळजी घेवपाक कितें करचें हे एक ताजो फायदो घेवपाक जाय. हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता वजरीच्या की तांणी आयच्या ह्या कॅम्पाचो भरपूर लाभ घेवचो कितें आनी आपल्या शरिराची काळजी आनी मनाची काळजी घेवची. दुसरें दोतोराक हांव खूब वर्सां 1987 सालांतल्यान वळखता. आमी दोगूय जाण गोवा मेडिकल कॉलेजान काम करताले. ते आमचे क्रिकेट टिमीचे भाग आसले GMCचे. आनी हो एक दोतोर म्हणटा तो एक खरो जेंटलमॅन एक बरी व्यक्ती. आयज ताणें हो मंच सुरू केला. हांव मागता दोतोरा कडेन हो फक्त पॉलिटिक्सा पुरतो मर्यादीत न रावता. तांची ही सेवा अशीच चालू रावची. जे हे सेवेन ते आयल्या फक्त पॉलिटिक्स एक हेतू न दवरता ताणें हो मंच आपलो असोच लोकांचे सेवे खातीर कार्यरत दवरचो अशी म्हाजी एक प्रामाणीक इच्छा आसा. आतां आमी पळयल्यार खुबशे इलेक्शन येता, खुबशे लोक इंट्रस्टेड आसा. सो असले सेवा घेवन खुबशे येतले कितें ते हांव सगळ्यांक वेलकम करता. पण तांची सेवा फक्त इलेक्शना पुरती मर्यादीत रावची न्ही अशें एक प्रामाणीक मत हांव तुमच्या मुखारूय मांडटा. लोकांनी सगळ्यांनी कोण कोण तुमकां असले सेवा दिता ताचे तुमी लाभ घेवचो कितें
आनी हांव दोतोराक तांकां विश करता की ताणें आपलें कार्य हें चालू दवरचें आनी ताची जी इच्छा आसा पळय तें देवान पूर्ण करचें. हांव म्हज्या देवळाच्या वतीन तांकां धन्यवाद दिता. तांणी आमी जेन्ना सुरवातीक आमची मिटींग जाली जी गांवांत आमी देवूळ फुडें बांदपाक स्टार्ट केलें आनी त्या मिटिंगेर आमी कितें डोनेशन्स घेवपाचे कसो हे फायनान्शियल रिसोर्सीस कशे तयार करचे हाका लागून आमी विचार विनिमय करपाक आमची गांवची सभा मागयल्ली आनी त्याच सभेन आमकां दोतोरांचो आमकां सगळ्यांत चड आदार लागलो. ताणें पयलें सुरवात केली डोनेशन दिवन. हांव दोतोराचे खरेंच धन्यवाद करता आनी तांचे कडेन मागता की तांचो फुडें वचोन हातभार लावचो आनी हे तांचे डोनेशन आहा ते कितले पटीन वाडोवचे सो दॅट आमकांय गांवान हे आमचें देवूळ बेगीन कंप्लीट करपाक एक येतलो. सो हांव दोतोराक धन्यवाद दिता, ताच्या आयोजकांक धन्यवाद दिता. जे दोतोर जे हांगा आयल्या तांकां इतले पयशान जे आयल्या तांकां हांव खरें मनांतल्यान हांव तांचे गांवच्या वतीन हांव तांचे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच जे पॅरामॅडिकल स्टाफ तांचे सपोर्टर्स आसा तांकांय हांव धन्यवाद म्हणटा आनी सगळ्यांक हो कॅम्पाचो खूब खूब लाभ घेवचो. पत्रकार बंधूक हांव जे आवर्जून हांगा उपस्थित आहा तांकांय हांव धन्यवाद करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. ॲडव्होकेट मयूर प्रभू जोरदार ताळयो जावन कित्याक हॉलांतल्यान पयस आसले म्हणटा ते वतरे म्हणजे ते सामके एकदम आवडले येता आनी विनंती करता आमच्या पंचायतीचें स्वागत करपाक रुपम गांवडे जोरदार ताळयो जावनी. खरोखर बरें दिसता कित्याक हांगा जर पंच सरपंच खंयचे येत जाल्यार आमकां स्फूर्ती जाता की एक गांवांत कितें तरी बरें कार्यक्रम जाता आनी खरोखर तेचे आयज तुमी जर पळयलां आसून हें चित्र पळयत जाल्यार तुमकां कळटा तुमी असले कार्यक्रम करा. पयलीं 2 कॅब आमी कोरगांवान नंतर धारगळ केलो. आयज हो तिसऱ्या कॅम्पाक म्हाका बरें दिसता की खुबशे लोक हांगासर उपस्थित आसा सकाळच्यान अशें सगळ्यान जोड पावलांना आयोजीत केलेलो आसा. हो करतना एकूच विचार आसा की पेडण्याचे लोक कशे निरोगी रावचे, जे लोकां पर्यंत आमी कशे पावचे, तांचे हेल्थ चॅकअप करून तांकां ज्यो सुविधा आहा किंवा तिका आयज हो दुसऱ्या कॅम्पाक आमी परत एकदां आमी आय चॅकअप दवरलेलो आसा. ते करतना ताका परत फ्री चश्मा दिवपाचें ठरयलें आसा. गेल्या कॅम्पाक आमी फ्री चश्मा दिलेले आनी हे करतना एकूच आहा की ज्या लोकांक जे हॉस्पिटलांत पावना खंयच्या कारणां खातीर तेंचे कडेन आमी पावून तेंचे हेल्थ बरें दवरचें हो आमचो प्रयत्न आसतलो. प्रत्येकाक आमी एक फायल दिलेली आसा. ही फायल केली लागता तेंची सगळी हिस्ट्री जी आसा हेल्थाची ती मेंटेन करपाची. जेन्ना जेन्ना खंय तरी ताका इश्यू आसा तर तेजेर तेमी कितें ती हिस्ट्री आहा ती बरोवन दवरची आनी ती जेन्ना जेन्ना खंय तांकां इश्यू आहा तेन्ना आमकां सुद्दां कॉन्टेक्ट करचो नंबर आसा त्या फायलीचेर. विचार एक आसा की पेडण्यान जेन्ना आमी हेल्थ सेक्टरान पळयता जाल्यार खंय तरी आमी फाटीं पडटा. आमच्या कडेन एक PSC आसा कासारवाडे पण तिची दुर्दशा खूब जाल्लेली आसा. थंय खुबशे पेशंटाक जे प्राथमीक सुविधा जाय त्यो मेळना कारण थंय केन्ना केन्ना एक्सरे किंवा ब्लड टेस्ट हांगासर खूब उशिरा जाता. आनी आमचो प्रयत्न आसलो की ह्यो सेवा आहा ते फुडल्या 5 वर्सां तुमच्या सहाय्यान तुम्ही जर म्हाका निवडून दिलो जाल्यार हे सगळ्यो ज्यो सेवा आहा त्यो बऱ्या दर्जाच्यो करपाची आमची इच्छा आसा. एक तालुका हॉस्पिटल जे सद्या आमी तुवें म्हणटा की तालुका हॉस्पिटल करपाची आमची इच्छा आसा. कारण तशेंच कासारवाडे आहा ती न्यू PSC करपाक PSC सद्या आहा थंय CSC करपाचे आमचो प्रयत्न आसतलो आनी 2 PSC करपाचे आमी प्राधान्य दवरलेले आसा. कारण ह्यो सुविधा जर लोकांक मेळ्ळ्यात पेडण्याच्या लोकांक ज्यो ज्यो प्राथमीक आरोग्या खातीर सुविधा जाय त्यो हांगाच मेळटल्यो आनी तांकां खंय प्रायवेट किंवा 7-8 किंवा आनी खंय वचपाची गरज पडची ना. आतां केन्ना केन्ना वाहनां मेळना म्हणून लोक पयस म्हापशा हॉस्पिटलांत पावना. आयज पेडण्यान अशी परिस्थिती आहा की गांवांत लोकांक जर वाहन मेळना ते घरांत रावता आनी दुयेंस आपले केअर करना. तशेंच घरा रावून
मागीर दुयेंस बिगड तांकां त्रास जाता खूब म्हणून त्यांच्या नजदीक सेवा आसच्यो अशें आमचो प्रयत्न आसतलो आयज तुमी सगळे ह्या कॅम्पाक आयल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांचे अभिनंदन आनी धन्यवाद हो कॅम्प तुमच्या खातीर आसा हांगासर तुमकां चश्मा तशेंच ब्लड टेस्ट आनी बाकीच्यो जे हेल्थ चॅकअप आहा ती आमचे डॉक्टर करतले तशेंच ह्या कॅम्पाक मुद्दाम उपस्थित आसलेले म्हाजे मित्र उल्हास म्हणजे जीएमसी असताना आमचो संबंध आसलो आमचो अकाउंट्स आसल्या कारणान आमचे बिलाद करतालो आनी त्यानंतर एक इश्यू आसलो की आमी क्रिकेट क्लब आमचो गोमेको क्रिकेट क्लब आसलो थंय हांव प्रेसिडेंट आसलेलो आनी तो GCA आसलो तेन्ना एक इश्यू उत्पन्न जालो तेन्ना तेणी आमकां बरो हेल्प केलेलो तेचे आमचे घनिश्ट संबंध आसलेले आनी म्हाका तेन्ना खबर आसलो एज करता म्हणून हांव सदांच जाणा तो कोण दिलो आनी जेन्ना चवथी घाली तेन्ना कळ्ळें अजून म्हणून तर उल्हास तुका धन्यवाद कारण प्रमोशन खातीर मुद्दाम आनी हे हो दिला आमकां हे केले आमच्या हे कॅम्पाक दिल्या बद्दल तशेंच ट्रेजरर बाब तुमचे धन्यवाद म्हजे मित्र वसंत नायक तशेंच ह्या गांवचे पंच मेंबर म्हणजे रुपम कांबळी आनी अनिल तशेंच दिवाना कोरगांवकर आनी आयज सगळे उपस्थित पत्रकार जे मुद्दाम हे आयकपाक जे कवरेज करता तांकां आनी म्हजे बरोबर म्हाजो एक मित्र सोमा हांव थंयसून पळयता तेचे धन्यवाद ना तेका नेक्स्ट टायम तेजोच आहा परस कडेन तो करतलो आनी ह्या कॅम्पाक उपस्थित रावलेले सगळे व्हॉलिंटियर्स तशें डॉक्टर सिद्धी जे सावड्यासून आयिल्ले हांगासर मुद्दाम म्हाज्या खातीर तसोच डॉक्टर साई हांचे धन्यवाद आनी देव बरें करूं म्हणटा